मुझे मोह गचनो आद लैपटॉप ते आओ टीवी नाइन अरे न्यूज़ पढ़े तस्तना अबे आइक कर लेने पढ़े लिए एक संगत तुम चमकाराऊं दो वर्ता अनित्या न्यूज़ आइटम आते एक संगत जाऊँ ना सिल्ले एका आवे एक दही दरनेर पड़ो ना सिल्ले तीजी कूड़ सूरी गल कौसाउन कौसाउन बसान के लिए तिदा केली अनि त्याटी विचा कौन शांते का चर्क्या बुर्गे ची फोटो दा केली अनि तो न्यूज़ समाई को नस्ता ना अमे एक कली गजल त्या 15-16 वर्ष चेते चर्क्या बुर्गे ने आवे लगी पोषण का ते जगड़लो आवे इंदी नामल्ला वेलार रागा ने तने सूरी कन्यों त्या आवे ची खुनी केली तिका जीवशी मारली अनि तो पोषण कन्यों धावलो ये पोर्च चपोर जल लेंगड़ित सवार वर्ष संभाई ले एकले आवे मुझे सच्चाई ले काउंसी लिंगा अनि मुनाली फादर मुझे पुत दावें शिक्ता अंदाने किधन कलां जन अंगी मुनाली हरियापटी मका कर्सा पुष्य दी हरियापटी मका येंग कन्यों पुष्य दी हरियापटी मका तेंग कन्यों पुष्य दी मनोर मका दस्तालो फादर अन्य माने पर्चा पोरुस ताने मुझी सरपोली मंगला सूत्रत सोर्न वेला इकल्या मुनाली अनि तक विसार ले लेवल ताने मुने कहीं तुम किते सोर्गली पुता किते अक्ती सोन विकुनो किते क्या लें पुता मुन्टा ना पुत मुन्टा कहीं मुझे इष्टांग बरे बरे गलुं को शूज आसात तंग गलुं को बरी बरी मुस्ताई किया सा अनि माका गलुं को मोवानो इनाते शूज इनाते बरी मुस्ताई की ना देखो नो अवे तुझी सरपोली मंगला सूत्र विकुनो माका जाइजले शूज कांगे ले मुनालो के ये दूसरे इंगडित अत तीसरे इंगडित आऊं तुम जम कर दौरता पर चपरुसे का बावन माका संगले फादर माका संगों बेंदिस्ता माका संगों लर्जी दिस्ता मुनालो नहीं फादर शिक्षे बुर्गे तरनाटे बुर्गे गरा आ कागत बोरों दोन गैलां फादर दावलां फादर पटी है ना मन संगों गैलां फादर कहीं गैलां बोरों दोन गैलां फादर माका त्याचेड़ा सो मोगा सा इतने वर्षन दानों त्याचेड़ा सो मोकर ना सा देखो माका तोस्सु जाए तुम्ही ना कत आउं ताचे संगत ऐ तानी पटी है ना माका तुम्ही रखा ना कत माका तुम्ही सुधी ना कत मनों बोरों गल गैलां फादर आवे बापे कंगल जले अंत बावं बहिनी ना आवे बापे कंगल जले अंत ये तीसरे गणित आता तुम चमकर में तीन गणित अंदो वरले बावं बहिनी नो या गणित अमुखांत्र आतं सो संसार किते आतं जो संसार अर किते जात आमले अमका समझता आज मुन्शा चा जीवाक मौल नांजला आई चा आप ऐपार रखते तुम्हें वास्तलं दले तुम्हें पढ़ता कितले खुनियो कितले जीवगाते कितला जना के किडनैप केला अनि कितला जना नी घर सोड़नो नापत्ते जोन गेले आते ये सदान चा मैं एक कहता हूँ किधर के जेंग किधर मैं चिंता हूँ हम सो संबंध मनोन पढ़े मैं चिंतुनो लान पोना ताऊन मर्ता पर्यंत पढ़े केवल तोड़ां कड़े मात्र हम सो संबंध हैरान कड़े नाम कहाँ कहीं से संबंध नस्तना मैं जीता हूँ लेकिन आई चाहती सातु जवाने मुझे या संसारन संबंध मुलासा पढ़े बाहों पे निनो तो तात्कालिक तुझवाने मुझे संबंध या संसारन ते तात्कालिक तोड़ास्से कालासो आमी या संसारन शाश्वित नहीं आमी या संसारन ते यात्रिक मुलारे पोइनारी आमी या संसारन ते तुवानी हाँ ओ पोइनारी मुझे यात्रिक देखो ना सामी मुंटाव निंगे ते कंतार यात्रिका मी सर जाऊना साऊ बासेल्या गवक पयान करता तो जा दारार पत्येता तुझी ससाय मागता यात्रिका मी
सर जावन आसा बासायल्या गावाक पयन करता तुज्या आदारार पत्येता तुजी ससाय मागता. हे आमी हरेकल्या न्ही गांवचे गीत जावन आसा न्ही गे. पूण जायते पडे आमी चिंतेन हांव आमी ह्या संवसारांत शाश्वीत म्हणल्या बरे आमी हाका वंदोवन ताका वंदोवन हाका आडसोन ताका आडसोन ताका चिटकोन हाका चिटकोन आमी जियेता. आनी निमाणे आमी मोरणाच्या तोनीर आसतना आमी कितें केलें? एक धर्मीक भाव हांव वळखल्लो. एक धर्मीक भाव हांवें खुद्द आयकल्ली आनी पळयल्ली गजाल त्या धर्मीक भावा विशयान. तो धर्मीक भाव जावनूच जियेलो, जायतीं कामां करून जियेलो. आनी निमाणे मरताना तो म्हणालो हांव हे सोम्याच्या सेवेक म्हणून म्हजें जिवीत समर्पीत केल्लें, पूण हांवें म्हज्या जिवितांत कितें केलें? खाली संवसाराचें काम केलें न्ही गे. ताका तो निमाणे सरताना तो म्हणालो आय ट्रूली रिग्रेट माय लायफ म्हणालो. हांव अशें जियेल्ल्याक निजायकी हांव सुरसुरता म्हणालो निमाणे घडये. कित्याक ताका कळ्ळें ताणें केल्लें सगळें संवसाराक संबंद जाल्लें, ताणें केल्लीं सर कामां संवसारांत उरलीं आनी थंयस नपयस जालीं. निमाणे कडेन ताका कळ्ळें तरी हांवें देवाच्या महिमे खातीर आनी देवा सरशीं हेरांक व्हरचे खातीर कितें केलां म्हणलें एक सुरसुरे ताका भोगले. देखून भाव भयणीन आज तर तूं आनी हांव आमचें पोट भरूंक मात्र जियेता सुने कावन पोट भरून जियेता. आज जर तर आमच्या कुटुंबाचो पोसकन मात्र आमी जियेता सुकणीं सावजां मनजते तांच्या पिळगेची जबाबदारी वयसून तांकां पोसून व्हड करतात. आनी जर तर म्हजी आनी हांव आनी म्हाका म्हणलें चिंताप दवर न्हू केवल म्हज्या तोड्यांक मात्र घेवन हांव जियेता तें तुका आनी म्हाका कळटलें. ह्या संवसारांत तुजी म्हणली म्हजी म्हणली एक दीस कोणूच आसची नात. देखूनच हे चिंताप आज कळचें ना आमकां. आज हांव जल्मला हांव व्हड जालां हांव शिकलां हांव हांवें घडलां हांवें काम केलां हांवें तरबेती जोडल्या हांवें हें करन तें करन इतल्या जाणांक बसलां इतल्या जाणांक व्हड केलां म्हणून आमी चिंतून बसल्यार जायना. निमाण्या घडये हांव आनी तूं आमी आमच्या आमच्या मरणाच्या पेटेंत न्ही दिल्ल्या वेळार आमकां दोळे उक्ते आसचे नात, पूण आमकां त्या दोळा सत कळटले. त्या घडये देखून तुमचे आदेश म्हळ्यार कॅसेटीन तुमकां आयको मेळटा न्ही गे. कित्याक म्हाकाच निमाणी घडी त्या संवसाराक अंतरून हांव त्या पेटेंत न्हिदोन आसतना त्या दोळा म्हाका चिंतूंक जावचें ना. कित्याक म्हजें मौन काम करचें ना. ताच्या पयलेच समजून येन ते कांतार हांवें घडलां. तुमी आयकतात आदेश म्हळ्यार कॅसेटींत म्हजी म्हणली कोणी ना त्या वेळार देवंक सांगात काबार जाली जिनी म्हजी या पुडाया संवसारान म्हजी म्हणली कोणी नात या वेळार देवंक सांगात काबार जाले जिनी म्हजी या पोडाया संवसारा ना बापोय ना वोय सांडला हांवें सर्वांकी भाव जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती ना बापोय ना वोय सांडला हांवें सर्वांकी भाव जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती म्हजी म्हणली कोणी ना आसात गी. त्या गडे तुजी म्हणली कोणी आसात गे ना मावळो ना बापल्यो त्या घडये म्हाका कोण पावलो इश्ट जावं सयरो जावं कोण म्हजे सरशी रावलो ना मावळो ना बापल्यो ह्या घडये म्हाका कोण पावलो इश्ट जावं सयरो जावं कोण म्हजे सरशी रावलो म्हजी म्हणली कोणी ना ह्या वेळार देवंक सांगात खबर जाले जिनी म्हजी ह्या फोडाया संवसारान.
ते दळा तुवें आनी आमी उगडास काडचे पडले आतांच उगडास काडीचे आनी समजा जे एक सुरो जल्मल्लो पूण सगळां संगी जियेल्लो या संवसाराक आशिल्लो आतां सकड सांडून हांव गेलो एक सुरो हांव जल्मल्लो पूण सगळां संगी जियेल्लो या संवसाराक आशिल्लो आतां सगळ्यांक सांडून हांव गेलो म्हजी म्हणली कोणी ना ह्या वेळार देऊंक सांगात खबर जाली जिनी म्हजी या फुडा या संवसारा तूं संवसाराक येता ना आनी हो संवसार सोडून वेताना तुज्या सांगता कोण आसा कोण आसलो तूं ह्या संवसाराक येताना देखून जाचे पयली एक पटी हांवें सांगिल्लें म्हाका एकल्यान एक SMS धाडिल्लें we are born for nobody. And when we die for nobody. But if we live, we can live for somebody. म्हळ्यार आमी जल्म मारल्या वेळार आमी कोणा खातीर जल्मूंक ना भिये नाकात आमी मरतनाय कोणा खातीर मरना पूण आमी जियेतना दुसऱ्या खातीर जियोंक शकता जल्माताना हाजे खातीर रस्स म्हणून ताजे खातीर रस्स म्हणून हांव जल्माला ना तूं आनी हांव आमी मरता न्हय हांव ताजे खातीर तिजे खातीर तांचे खातीर रस्स मरता म्हणून सांगता गी ना पूण जल्मातान मरना पर्यंत ती आमच्या जिणेंत आमी जियेतना भाव भयणी न्हू आमी हेरां खातीर जियोंक जाता आनी जिये जय आपणा खातीर आसा न्ही केवल म्हज्या खातीर मात्र न्ही देवाचे उतार आमकां उलो दिता सगळ्यां खातीर सर्वां खातीर हांवें जिये जय म्हणून देवान तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसाराक हाडला देखून भाव भयण हें गरजेचें आज म्हजो म्हजे हांव म्हाका म्हणलें चिंता दवरून आमी स्वार्थी जावन जियेल्यार आमकां देवासोय आदार सुकता आमकां हेरांसोय आदार आनी मोग सुकता देखून आज आमची सळावळ आनी कितें म्हणटात आमचो संबंद आमी वाडया सडया एकल्या दोगां थंय मात्र न्ही देवा थंय पयले आनी देवातान जोडलेलो संबंद हेरां थंय आमी वाडोवंक देव आमकां उलो दिता देखून आमी एक कथा देवान जेन्ना मनशाक रचलो उत्पत्ती ग्रंथान आमी वाचता आवस्वरी एक वळ सवीस जेन्ना देवान मनशाक रचलो तुका आनी म्हाका मनीसल्या हरेकल्याक रचलो देवान ताजे कडेन संबंद दवरून जियोंक आमकां रचलो आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वरी एक वळ वीस आनी स जेनेसिस चॅप्टर 1:26 कितें म्हणटा आयका आनी देवान म्हळें देवान म्हळें आमच्या रुपास पळया न्ही गे पळया देवान मनशाक रचताना तुका आनी म्हाका मनीस जाल्या हरेकल्याक रचताना केवळ क्रिस्तवांक कथोलिकांक मात्र न्ही मनीस जाल्या हरेकल्याक देवान रचताना अशें म्हळें आमच्याच सारक्या सो आमच्या रुपासो आमच्या रुपासो आणि आमच्या सारक्यासो आणि आमच्या सारक्यासो मनशाक आम्ही करूया मनशाक आम्ही करूया पळया न्ही गे तरी देवान तुका आनी म्हाका आमकां रचलां ताज्या सरक्याची ताज्या सुरपायाची म्हळ्यार अर्थ पयले तुवें हांवें आमी जोडी जाय आमचो संबंद देवा लागी आनी तो संबंद शाश्वत भावा भयणीन जेन्ना तुका आनी म्हाका आमकां उगडापे जाता तुका आनी म्हाका मनीस जाल्या हरेकल्याक देवान ताज्या सरक्याची जावन रचलां ताजे सरके म्हजे थंय आसा जाल्यार देव शाश्वत देव सदां काळ देव सस्नाच्या सस्नाक तर ताजे सरके आनी स्वरूप म्हजे थंय आसा जाल्यार तेय शाश्वत तेय सदां काळ तेय सस्नाच्या सस्नाक समजून घेया आनी जेन्ना तो संबंध तुवें हांवें आमी देवा लागीं जोडला त्या संबंदांत आमी जियेता तर त्या संबंदांत आमी एकवटल्या तर भावां भयणीन आमकां कळटा की देवात एकवटलेले ह्या संबंदांत आमी केवळ तात्कालीक न्ही शाश्वत कित्याक देवाचे सरके आमच्या थंय आसा तर हांव आसा म्हणलो देव सदां काळ जियेता देखून त्या देवासोय आमी सदां काळ जियेता आतां तो संबंद तुका आनी म्हाका आमकां आसा करून दिल्ल्या उपरांत देवान मनशाक संवसारी संबंदी जोडून दिलो आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वर 2:18-24 पर्यंत उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वर 2:18-24 पर्यंत जेनेसिस चॅप्टर 2:18-24 आनी सर्वेस्पर देव म्हणालो सर्वेस्पर देव अशें म्हणालो मनशान एक सुरू आसचें बरें न्ही पळया न्ही देवान ताचें सरकें आनी स्वरूप ताचें थंय दवरलां जाल्यार घालां जाल्यार
संवसारांत तो जियेताना मनशान एक सुरयांचे सारके न्हय म्हणटा देव. देखून हांव ताका फावो तसली संगातीन करून दिता, फावो तसली संगातीन हांव ताका तिका करून दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेत हांव सर मन जाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. देवान सर मन जाते रसल्यो, सुकणी रसली, जीवदाळ्यो रसल्यो, माशली रसली, धरणीच्या मातयेत हांव सर रसली. देखून मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हण पळयचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली, आनी मनशा मुखार ताणें हाडली. हे सगळे देवान ह्या सगळ्या प्राणीक मनजातींक मनशा मुखार हाडली. आनी जे नांव मनशान हर एक प्राणयांक दिले तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान केवल नांव दिलें, मनशान त्या मनजातींक, मनशान त्या सुकण्यांक, मनशान त्या जीवदाळ्यांक नांव दिलें, पूण त्या मनजाती सवें या मास्टले सवें, जीवदाळे सवें, सुकण्या सवें संबंध जोडूंक ना. देखून मुखार आयका, मनशान सर जनवरांक अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मन जातीक नांवां दिली. नांवां दिली ताणें, मनशान नांवां दिली, पूण ताका फावो तसली संगातीन मेळ्ळी, फावो तसली संगातीन मेळोना, ताका सांगात मेळोना. खंयच्याय मन जाती लागी, खंयच्याय सुकण्या लागी, खंयच्याय जीवदाळे लागी, खंयच्याय देवान रसलेल्या रसने लागी ताका संबंध मेळोंक ना. तेदना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाड न्हिदेन घालो, आनी देवान कितें केलें, ताका मनशाक गाड न्हिदेंत घालो. आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली, आनी मनशाची दादल्याची एक बोर काडली, आनी ती सुवात मासान भरली, आनी ती बोर काडून ती सुवात ताणें मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रसली, एक स्त्री रसली, आनी तिका मनशा मुखार हाडली, मनशा मुखार हाडलो. तेदना मनशान म्हळें, शेकी ही म्हज्या हाडाचे हाड. मनीस मनशाक वळखता, मनशा तान उप जाल्ल्या मनशाक, म्हणजे दादल्या तावन रसलेल्या त्या एवेक स्त्रीक दादलो म्हळ्यार येव वळखता पळयांनी. कितें म्हणटा तो, शेकी ही म्हज्या हाडाचे हाड, हे म्हज्या हाडाचे हाड, आनी म्हज्या मासाचे, म्हज्या मासाचे मास, नांव तिचे, नांव तिचे नारी. कित्याक नरा तावन तिका काडल्या. पळयां न्ही भावा भयणीन, देवाचे उतार तुका आनी म्हाका हे सत उगड्या पेंग करता आसतना आमी कितें करता. आजकाल मनशाक मनशा थंय मोग ना जाला, मनशाक मनशाचे कांयच बरेपण ना जाला, बदलाक मनीस मनशाक एका मनजाती बरी ताका पळोवन आसा न्ही. देवाचे उतार सांगता, देवा कडेन संबंध दवरूंक ताचे सारके स्वरूप देवान आमचेर घाले, आनी मनशा कडेन संबंध दवरूंक मनशान मनशाक लेखच्या बरी, वळखोवच्या बरी मनशाक ताणें रचले. पूण आज हो संबंध ना जाला, आज हो संबंध तुटला. आनी आसा जाल्यार आमी काल्पनीक रितीन म्हळ्यार बरी, आमी आमच्या चिंतपाच्या सक्तेन म्हळ्यार बरी, आमी आमकां कितें गरज आसा बरें आसा तें मात्र दवरून तो संबंध दवरून जियेता. पूण वय संबंध उरोना भाव भयणीन, वो पयलेच सृश्टी आरंभारच दादल्याचो आनी स्त्रियेचो संबंध तुटता. आमी पळयता तिसऱ्या आवासवरांत पाताका धरतात आनी एकामेकां दुरसातात, येव सैताना दुरसाता, सोरपा दुरसाता, आनी दादलो येव एक दुरसाता, आनी परतून पळया एकामेकां दुरसाता, थंयच संबंध तुटता. आदा मदलो आनी हे मदलो संबंध थंय तुटतात, ती एकामेकां वळखना, एकामेकां ती दुर्स जातात, एकामेकां ती सुख दाखोवन दितात, एकामेकाचे उणेपण ती दाखोवन दितात. सुरवेरस तो संबंध ताणी होगडायलो, मात्र न्ही तांकां जल्मल्ल्या भुरग्यांत तेंचो आमी पळयता. उत्पत्ती ग्रंथ आवसवर 4:7 आमी आयकल्यार, तांकां जल्मल्ले दोग पूत कोण, काईन आनी आबेल, भाव ते आमी म्हणटा न्ही रक्तमासाचे, रक्त संबंध तांकां आसा, काशा भाऊ आवयक आनी बापायक जल्म आसले. पूण तांचे थंयच कसलो संबंध आसा जाल्लो, कसो तुटता पळया. उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वर 4:7 जेनेसिस चॅप्टर 4:6 इन द फॉलोवींग. तेदना सर्वेस्परान काईनाक म्हळें, तूं कित्याक रागार जालाय, तूं कित्याक रागार जालाय, आनी तुजे तोंड कित्याक बावला, तूं जर बरें करशी तूंय कित्याक मानवंक नजो. पळयांनी पयलेच बरें आदारच्या बदलाक खायन मुसरी जाता, त्या विशयान हांवें तुमकां सांगला ज्या पयलेच, खायन खोटो जाता, खायन मुसरी जाता, अहंकारी जाता,
राग इश्ट जाता ताज्या भावातही संबंध कसो तुटता पळया मुखार जर तूं बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागी पारोत करून रावतले ताज्या भावान आबेलान केल्लें बरेपण ताका पळोवंक जायना दुसऱ्यांनी केल्लें बरेपण तरी पळोवन आमी बरें जायचे पूण आजकाल दुसऱ्यांनी बरें केल्लें पळोवंक आमकां जायना मोसोर भावां भयणी न्हू बरें करतल्यांक आज आमी आडयता बरें उलयतल्यांक बरें आदारतल्यांक बरें करतल्यांक आनी बरी वाट दाखयतल्यांक आज संवसारांत समाजांत जागो ना जाला हरेकांत पळयता आमी राजकीयांत पळयता आमी धर्मक्षेत्रांत पळयता आमी शिक्षणा क्षेत्रांत पळयता आमी संस्कृतींत पळयता आमी आमच्या वाड्यांनी पळयता आमच्या घरांनी पळयता न्ही कोण एकल्यान बरें केल्यार आनी एकल्या पळोवंक जायना पळया न्ही कांय ना थंय आसलें तसलेंच चिंतना तसलेंच भोगना तसलेंच कितें म्हणटात कोटेपण आज आमचे थंय दिसून येता देखून आबेलाक जाल्लें बरेंपण आबेलाचें बरें म्हण देवान मानवन घेतलें मेसवालें देवाक पूण काइनाक मोसोर जालो आनी कितें जाता तुजीशी आसा ताची वडणी पूण तुवें ताचें जैत व्हरूंक जाय तुका वडणी आसा वय तुज्या भावान केलें बरेंपण तुज्या दोळ्यांक तोपता हांवें ताजे वयनी बरें करीचें म्हज्या भावान केलां तर म्हाका कित्याक करूंक जायना म्हळ्यार चिंतून हांवें बरें आदारच्या बदलाक तो कितें चिंता ती वडणी ताका येता भावाचेर राग भावाचेर हगे मसर आनी जिद्द परिकपणाची भोगना ताका उपजता आनी कांय ना आपल्या भावा आबेलाक म्हळें देखून कितें करता म्हाका बरें आदारूंक जायना देखून बरें आदार तल्याक हांवें काडल्यार म्हाका मागीर चॅलेंज ना न्ही गे पळया संवसारांत जाता कितें पळया हेरांनी आदारलेलें बरेंपण पळोवन म्हाका तें आदारूंक जायना देखून म्हाका तें आदारूंक जायना देखून लोक म्हाका हिंसता लोक म्हाका केंटा देखूनच हांवें ताका लागाट काडल्यार मागीर कोणी त्या विशयान म्हाका केंडिना म्हाका हिंसिना न्ही गे हरेकान तेंस भाव भयणी न्हू संबंद खंय गेला खंय गेला एक सून बरें करून रांदता जाल्यार आनी एका सुनेक बरें रांदूंक येना जाल्यार थंय सुरू जाता राग मसर एक सून बरें करता म्हणून सासूमायन इल्लोसो मोग दाखयल्यार आनी एक सुनेक हांगा उजो पेटता तरी हांवें तेजे बरी कितेंय बरें करीचे बरें आदारीचें म्हणलें एक चिंता पेना देखून कितें करता कांय न्ही मुखार आयका आमी भायर शेताक या आमी भायर शेताक या म्हणून बाबाक आपोवन व्हरता शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसतना कांय नान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आनी ताका जिवीशी मारलो जिवीशी मारल्या सगळें जालें आतां म्हज्या भावान बरें केल्लें देवाक मेसवाल्लें देखून आनी कशें बरें करता पळया आनी कशें तो देवाक मेसवता पळया न्ही गे ताकाच लागाट काडलें पूण कांय बरो जालो गे आयका तेदना सर्वेस्परान कांय ना सरस्पर वगो रावना भाव भयणी न्हू सरस्पर खंय नाक उलो मारता आनी म्हणटा तुजो भाव आबेल खंय आसा तुजो भाव खंय आसा आबेल तुजो भाव खंय आसा ताणें जाप दिली ताणें जाप दिली हांव नेणा हांव नेणा पोटी मारता न्ही गे हांव म्हज्या भावाचो राखणो हांव कितें म्हज्या भावाचो राखणो गे ताच्या फाटल्यान वसूंक पळयान गे संबंद पयलेच तुटला आनी आज आमी पळयता संवसारांत ल्हान आसतना कितें मोग न्ही गे हाज्या पयलीं हांवें सांगलां ल्हान आसतना कितें मोग भावां भावांचो भयणी भयणीचो न्ही गे कुटुंबांत सकळ ल्हान आसतना पप्पा मम्मी सांगता धकटुले हे ल्हान ल्हान बुडकुले ल्हान ल्हान माणकुले हे ल्हान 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 किनकुळे न्ही कितें मोग बाबा बाबा बाये बंगारा पुता पुतला चिंटू मुन्नू हे न्ही चिक्की पुतला कुकी कितें नांवां कितें नांवां कितें एकामेकाचे पोले चिड्डितात कितें कितें एकामेका आरोन धरतात पटलोन धरतात न्ही गे म्हजे धाकट म्हजे भाव म्हजे मुन्ना न्ही गे अय्यो ल्हान आसतना कितें मोग आंजा बरी एकामेका एकामेका आरोन धरतात पटलोन धरतात किस दितात हे पोले जिवतात पुराय करतात व्हड जाता ना या शेताक या या भायर या थंय दोन वाजून मागीर एकलो येता मम्मी म्हणून
कितें जालें, कितें रडटा, मारले ते धमसर मारले, आतां मम्मी मारले, तर आनी एकलो राखून रावता. सुरू जाता मागीर ल्हान मोगान आसले, मागीर पासण आसले, ल्हान आसतना बाबा म्हणटाले वट जाताना कितें जातात, काजार जावन तांच्यो बायल्यो येवन तांचे तांचे कुटांब जावन तांचो तांचो जागो तांच्या नांवार जाताना त्या त्या जाग्यार तांची तांची घरां उबारताना घरा घरा उजो आसना न्ही. बाबा आसले कितें जातात, भाव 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 कन पेट्यां बरी गोंगतात. हांवें सांगला तुमकां एकलो जाता अल्सेशन आनी एकलो जाता डाल्मेशियन. खंय वता वो मोग, खंय वता वो मोग भाव भयणीन. देखून हांवें तुमकां सांगला मनशाचें जिवीत, हांवें सांगला वो मनशाचो संबंद तात्कालीक भाव भयणीन. आवय बापाय कुशेन या तांकां जाय म्हणून आपणायनात. दोन दिसां पयलीं हांव थोड्या घरांक मागण्याक गेल्लो आनी तांकां सुमार वर्सांत हांव न्हू भुरगींच जावनात आनी वेळ उतरल्या उपरांत तांणी एका भुरग्याक तांणी पोसकें घेतलां. जल्मल्या दुसऱ्या दिसात त्या भुरग्याक तांणी आपणायलां. तें तांचें भुरगें न्हय, पूण तांकां भुरगीं जावना देखून जायना देखून तांणी आनी कोणाक की काजारा पयलेंच गुरवार जाल्ले ताका तें भुरगें आमकां जाय म्हण पयलें सांगून तांणी आपणायला. आतां सांगा म्हाका आवय बापायन कुशेन जाय म्हणून तें भुरग्याक आपणायल्लें गे न्ही. पूण आमी चिंता कितें ना, आवय बापाच्या कुशेन आमी संवसाराक आयल्या म्हण ना भाव भयणीन. कोणूच हांगा आसले तूं या हांव संवसारांतली खंयचीय कोणीय जावं दी आवय बापाच्या कुशेन संवसाराक येवंक नात. देवाच्या कुशेन ती संवसाराक आयल्यात. देखून हांवें केदार म्हणचे एका मनशाचो जल्म आवयच्या गर्भांत जाताना गर्भांत दवरलेल्या गडयेतावन ह्या भुमीक भायर पडटा पर्यंत आमी म्हणटा णव म्हयने दीस मेळटल्यार थोडे उणे आसा चडय आसात. पूण त्या णव म्हयन्यांनी त्या बायलशाचो या त्या भुरग्याचो संबंध केवळ आवय कडेन मात्र आसता. वैज्ञानीक म्हळ्यार समा चिंतून पळया आवयच्या गर्भांत दवरलेल्या घडयेता न्हू तें भुरगें व्हड जावन जल्म न्हू ह्या संवसाराक येता पर्यंत त्या भुरग्याचो संबंध सगळ्या संवसारांतल्या लोकां पैकी केवळ एका व्यक्ती लागीं मात्र आनी ते आवय लागीं मात. पूण आवयक त्या विशयन खबर ना. सुरूसो एक म्हयनो आवय खबर ना. खाली एक दुबाव आसा कोण ना जालें कोण ना जाता कोण ना म्हणलें. पण निजायकी तो संबंद आवयक कळिल्ल्या कडेन येता न्हू भुरग्या कडेन संबंद आवयची चिंतना आवयचें बोगणां आवयचें जिवीत भुरग्याचें जिवीत एक जाता तें तुमकां हांवें भितरल्या पेकोवन समा सारकें विवारसून सांगलां हाज्या पयलें. पूण त्या णव म्हयन्या उपरांत भुरगें जल्म मारल्या उपरांत त्या भुरग्या कडेन संबंद आवयक मात्र न्ही बापायक आनी कुटमादारांक आनी तोय संबंध जल्म मारल्या दिसतना आवय उखलता बापूय उखलता व्हडलो भाऊ व्हडली बहीण सगळी उखलतात चिड्डितात मुड्डितात आनी काल करून बरें पोशयतात हसयतात रडयतात चिमटे काडटात उखलतात ननयतात पुसयतात पुराय करतात पण असो न्ही. कितो मोग न्ही गी तोय संबंध जल्म मारल्या उपरांत लक्षिल्लो संबंध या गुंडायाचो संबंध कितलो ते म्हणसर आसता. भुरग्याक वट कनकनी पहिल्या वर्साचो जल्मा दीस आचारशिल्लो दुसरें वर्स तिसरें वर्स वट जालें आनी तिसऱ्या वर्सा आतां नर्सरी घालतात न्ही गी आतां चवथ्या वर्सा तर मागीर किंडर गार्डना घालतात न्ही गी ताज्या उपरांत ताज्या पयलीं प्ले स्कूल आसा ताज्या उपरांत नर्सरी आसा ताज्या उपरांत के जी घालना ताज्या उपरांत वय फस्ट स्टँडर्ड मागीर इस्काला वेता वेताना भुरगें चड इस्कालांत आसा चड ताजे इश्ट इश्टीन सांगत आसा. देखून हांवें केदार म्हणचे जल्म मारल्या कडेन तां णव वर्सां पर्यंत मात्र आवय कडेन भावा कडेन भयणी कडेन कुटमादारां कडेन लक्षिल्लो संबंध त्या भुरग्याक. णव वर्सां जाताना केदार इस्कालांत म्हजो इश्ट म्हजी इश्टीन म्हजो सांगाती म्हजी सांगातीन म्हणून सांगता वेचें सांगता बसचें सांगता जेवनचें सांगता उलोवचें सांगता चलचें पूर आमी पळयता. णव वर्सांतल्यान परतून आनी एक णव वर्सां म्हण येत आवय बापाय लागीं ह्या भाव भयणी लागीं तितलो संबंद ना ताज्या वरी चड संबंद तीं जोडटात इस्कालांत तांच्या सांगता शिकच्या त्या भुरग्यांक सांगता ह्या टिचरांक सांगता आनी तोय संबंद शाश्वत न्ही भावां भयणीन
जाले 18 वर्सा म्हणटाना दावी जाली. दावी जाताना विंगड विंगड दुसरे दुसरे कॉलेजी पावतात. हंगा संबंध तुटलो आणि थोडी ना आम्ही एकत्र कॉलेजीन शिक्या म्हणून सांगत गेल्या रे. थंय दुसऱ्या दुसऱ्या ग्रुपान एकलो आर्ट्स घे एकलो कॉमर्स घे एकलो सायन्स कन्या परत विंगड जातात. जाल्यार आसल्या रे दोन वर्सां आम्ही सांगतात एकत्र कोर्स करया कॉमर्स कन्या हे आर्ट्स कन्या म्हणून दोन वर्सां आसल्या रे. परत मागीर सिनियर कॉलेजी घेताना एक आवय बापाचो ट्रान्सफर जाता आनी तांकां पयस वचचें पडटा. देखून परत कॉलेज बदलतात तांची इश्टा इश्टिण्यो विंगड जातात. परत नवी जातात थोड्या दिसांक थोड्या कालाक थोड्या वर्सांक तीन वर्सांक ते तीन वर्सांचे कॉलेज शिकप जालें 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 मुखल्यान शिकप करताना परतून बिसुरतात. पळयान खंयच्या इश्टा कडेन इश्टिणी कडेन आमचो संबंद जाल्यार तात्कालीक सोडणं शाश्वत न्हय. आवय बापाय कडेन भुरग्यांचो संबंद शाश्वत न्हय. भावां भावांक तांचो संबंद शाश्वत न्हय. बबयन्यांक तांचो संबंद शाश्वत न्हय. घोवा बायलांक तांचो संबंद शाश्वत न्हय. तशें म्हणटाना आजकाल घोव बायलांक तांचो संबंद थोड्या दिसांक थोड्यांक तांच्या काजारा दिसत तुटलो आसा. थोड्यांक काजार जावन म्हयन्या भितर तुटले आसा. थोड्यांक काजार जावन वर्सां भितर तुटले जायते जातले आसात. देखून भावां भयणीन हांव कितें म्हणटा आमी जर तर हेंच चिंतून ना म्हजो संबंद केवल म्हज्या आवय कडेन म्हज्या बापाय कडेन. आज देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां सांगता ना. देवान पयल्ले आमकां आमचो संबंद ताज्या कडेन आसा करूंक रचला आनी तसो संबंद ताच्या हरेका रचने कडेन म्हणजे प्रत्येक तरण मनशान मनशा कडेन संबंद दवरन कसलो संबंद देवान आमचे सवें दवरचो तसलो संबंद मोगाचो बांद. देखूनसो एका कंतरांत त्या पवित्रात्म्याच्या कंतरांत हांवें घडला नेंगी खोरो बांद तुजे ते म्हजे ते आमचे थंय देव कसो घालता आमी वाचता हे आमी आयकतात हांव त्या कुरपेचे जर म्हणल्या कॅसेटींत हांवें घडलेले आहेत कंतारांत. मोगासो बांद तुवें बांदलो सर्गेसो वैभव तुवें जोडलो मोगासो बांद तुवें बांदलो सर्गेसो वैभव तुवें जोडलो ए तू मोगाचात्म्या भर तू मोग मुजा काळजान ये तू मोगाचात्म्या भर तू मोग मुजा काळजान आत्म्या देवाचा आत्म्या बापाचा आत्म्या स्वर्गेचा देवोनू ये ओ जावन आसा खरो बांद संबंद मोगासो. आनी तो मोगासो बांद केवल म्हाका आनी म्हज्या देवाक मात्र न्ही तोच मोगासो बांद म्हाका आनी देवान रचलेल्या हरेका मनशा थंय हांवें आसा करूंक ह्या जोडूंक देवान म्हाका रचला. आनी त्या मोगांत आमी आसा तर भाव भयणीन आमच्या ह्या संवसारीक जिवितांत आमी निराशी जायना एकसुरी जायना खंडी जायना. त्या देवाच्या मोगांत आसलेली सगळी तुका भावां बरी भयणी बरी आनी त्याच मोगान तुका देखतात त्याच मोगान तुका सांगात दितात. आनी तेंच आमी वाचता जेजून म्हणलें ती उतरां आयका मार्काच्या वांजेलांत मार्काच्या वांजेलांत आवस्वर तीन ओळ 31 तावन 35 पर्यंत मार्काचो वांजेल आवस्वर तीन ओळ 31 तावन 35 पर्यंत. तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावली. जेजू लोकां लागी उलोवन आसतना लोकांक शिकोवन दिवन आसतना ताची आवय आनी ताचे भाव म्हळ्यार ताच्या कुटुंबाची थंय येवन पावली. पूण भायरच रावून ताणी जेजूक आपोवंक धाडले. भायरच रावून आसात कित्याक म्हळ्यार भितर वचून जायना लोकांची खेट. भायरच रावून ताणी जेजूक आपोवंक धाडले. लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसून आसलो. सगळो लोक जेजू भोंवतणी बसून आसलो. देखून ताणी ताका सांगलें आळे तुझी आवय आनी तुझे भाव भायर रावल्या. देखून लोकां पैकी एकलो वचून जेजू सांगता तुजी आवय आयल्या तुजे भाव आयल्यात तुका मेळोवंक आयल्यात ते भायर उबे आसात म्हणून जेजू सांगताना जेजून कितें केलें. तुका विचारतात तुझी आवय आनी तुझे भाव तुका विचारतात म्हणटाना. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणा. जेजून ताका जाप दिली आनी म्हळे म्हजी आवय कोण म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण म्हजे भाव कोण
आणि बहुंतणी बसून असलेल्यांचे ऐका ऐका भाव बहिणीनो आज संसारी नी आमा संसारी रेग्रे आम्ही ऐकू न आम्ही आज किती करीचे किती पाळीचे कसे आम्ही देवाची खुशी जनन जायचे देवाची खुशी आम्ही पहिले स्वीकार करायचे म्हणजे आम्ही नेना देखून जेजू किती म्हणता कोण मुझे आवय कोण मुझे भाऊ आणि बहुंतणी बसून असलेल्यांचे दिस्ट गुंडावून ताणे म्हणले ती ताज्या भोंवतणी बसून असलेल्यांचेर ताणे दिस्ट गेले आणि म्हणले हंगा असात मुझी आवई हंगा असात मुझी आवई आणि मुझे भाऊ हंगा असात मुझे भाऊ आणि सो कोण देवाची खुशी करता कोण देवाची खुशी करता तुस मुझो भाव तुस मुझो भाव मुझी बहीण तिस मुझी बहीण आणि मुझी आवई मुझी आवई समजाले गी तरी जेजू आपल्या आवय काल जाऊंक ना देवाचे काम करनासलो देवाक तो महिमान दिवन आसलो देवाचे राजप्रगट करनासलो देवाचे उतार लोकांक दिवन आसलो ताजे आवय आयले ताजे भाव आयले ताजे कुटुंबदार आयले पूण ताणें तांकां लागीं करूंक ना तरी ती जेजूनूच आमच्या आवय बापाय लागीं आमचो संबंध तुटोवंक आमकां शिकयला वैम वैगी वय कितें चड गरजेचें भाव भयणीनो आज जेजू ताज्या आवयक ताज्या भावांक ताज्या कुटुंबांतरांक ह्या संवसारांत रावल्लो जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां सोडवण आसती ना तुका आनी म्हाका आमकां देवाची वळख आसती ना तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या मोगाचो अनुभव जातो ना ताणें तो संबंद पयले आमकां जोड दिला देखून ताचे मरिपात आमकां कोण देवाक वळखतात कोण देवाची खुशी पाळटात तांचे सवें संबंद उप जाला दैवी कुटुंबांत कित्याक म्हळ्यार हे संवसारीक कुटुंब हांगासरत आखेर हे संवसारीक कुटुंब दोगां जाणांचे या तेगां जाणांचे या पांच जाणांचे आठ जाणांचे पयल्या सुवातेर जावं परो आवय बापाय 16 भुरगीं आसताले तेदा व्हडलें कुटुंब हांगा संवसारांत ताकेर ते सुकुटुंब घेवन आमी शाश्वीत जिवितांत भागीदार जाता म्हूण चिंतचे नाका कित्याक देवाचे उतार आमकां सारकें सांगता जैत्य हांव तुमकां धाकले दिता आतां देवाचें उतर आमकां दाखोवन दिता हे संवसारीक जिवीत हे संवसारीक कुटुंब हांगासरत अखेर जाता नपंच जाता पूण कोण देवाची खुशी करता तो मात्र सदां काळ बाळगता जुवांचे पयलें पत्र आवस्वर 2:17 जुवांचे पयलें पत्र आवस्वर 2:17 1 John 2:17 कितें म्हणटा आयका संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरता हो संसार अंतरता कितलोय सोबीत आसो न्ही आनी कितलो डेव्हलप जाल्लो आसो न्ही जावं दी मंगळूर शहर जावं दी आमच्यो हळ्यो जावं दी आमची टॅरसाचीं घरां जावं दी आमची नळ्यांचीं घरां जावं दी आमचे बिझनेस जावं दी आमचे कितें शेताभाटांत काम हे सगळें हो संसार अंतरता भावां भयणी न्हू पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळता पूण देवाची खुशी कोण करता तो सदां काळ बाळता पळ्या न्ही गी देखून सस्नाच्या जिवितांत तुवें आनी हांवें आमी सांगात आसत जाल्यार संवसारांत देवाची खुशी आमी करीच देवाची खुशी मनशाची खुशी न्ही आमच्या आवयचे बापायची खुशी न्ही सबर पटी पप्पा मम्मी लागीं आमी विसरता न्ही देवा लागीं विसरिना बापा तुजी कितें खुशी म्हाका तुवें संवसार हाडलाय ह्या आवय बापाय मुखांतर तुवें म्हाका जल्म दिलाय म्हाका ह्या कुटुंबाचो सांदो केलाय पूण सोमिया तुजी योजन म्हजे खातीर कितें तुजी खुशी म्हजे खातीर कितें म्हणलें आमी देवा लागीं विसरिना जायत्याने म्हाका फोन करून म्हणचे आसा फादर तुमी कितें म्हणटात हांव कांय म्हणना म्हणचें हांवें न्ही न्ही तुमी म्हाका एक डिसायड करा न्ही ना हांव तुजो देव न्ही म्हणचें हांवें हांव तुजो देव न्ही तूं वस जेजू मुखार बस आनी जेजू लागीं उलय समिया तुजी योजन कितें म्हाका कळीत कर तुजी वाट कितें कळीत कर हे दोन पळय म्हजी वाट हांव सरला ताणें सांगिल्लें हाणें सांगिल्लें तांणी हांणी सांगिल्लें हांवें केलां पूण आज म्हज्याच जिविताक कसली वाट तुमी सुद्दां कळ देखून भाव भयणी हें गरजेचें ना जाल्यार आमी खंडीत जावन पटवण पडटांव आनी आमी सोलवातांव देखून आज जायतो लोक सोलवाला पटवण पडला कितें म्हळ्यार तांणी ह्या संवसारी मनशाच्या कुशेकाल ताणें सांगलें म्हण हांवें हें केलें आनी कोण येवन म्हणटा हें कर ताच्या कुशे परमाने करता आनी कोणाच्या कुशे परमाने करता न्ही भाव भयणीनो कोण देवाच्या कुशेकाल जियेता तो मात्र सस्नाक जियेता देखून हो संवसार अंतरता संवसारांतलो सर संबंद अंतरता पूण कोण देवाची खुशी करता तो मात सस्नाच्या जिवेदान देवाच्या महिमेंत भागीदार जावन जियेता आमी वाचता लुकाच्या वांजेलां ती आवस्वर 2:40 आनी 47 लुकाचो वांजेल
Avaswar Donu Vol Salisani Satam Salisani No. Luke chapter 2 verse 46 to 49. Jesus Devananta Sulo, Devachi Kushikar Nasulo, Awayatani Muta, Oshinkite Kele Retwe, Oshinkita Kele Retwe, Munono Awayani Bapetaka, Bob Martana Jesuki Demunta Eka. तीन दिसां उपरांत तो तंका देवळांत मेळ्ळो जेजू तंका देवळांत मेळ्ळो शिकोंदरा मदे बसून तांचे ऐकून आणि थंयसर तो शिकोंदरा मदे बसून तांचे ऐकून तंका तो सवाल घालनासलो तंका तो सवालांक नासलो आणि ताची सवालां जापी ऐकले सवालांक तशें ताच्या जापींक ऐकले सकड ताचे जंतिकायक विस्मित झाले ताच्या जंतिकायक ते विस्मित पावले ताका थंय पळोवन ताची माय बाप आजाब झाली ताका थंय पळोवन शास्त्रां मध्ये पळोवन त्या परिजवा मध्ये पळोवन त्या शिक्षका मध्ये पळोवन ताची माय बाप जुज्याने मरी विज्ञत पावली तवळ ताची आवय ताचे लेगी म्हणाली आणि आवय म्हणटा 12 वर्षांचो पिलकाटो पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें तुवें तुझो बाप आणि हा वड खंती दुकान तुका सोडून आपोवन हाडलें हातात आपोवन हाडलें पेस्ताक अशें कित्याक तुवें केलें तुजो बापय आणि हांव तुका सोदून आसल्यां अशें कित्याक केलें म्हणून मोरी ताका इसरताना तो कितें म्हणटा ताणें जाप दिली कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हण तुमी नणा आसल्यात पहिले भुरग्यांक तुमच्या देवाची खुशी करूंक शिकया देवाच्या हातांत आसात तर ते शबीत तुमची भुरगी देवाच्या हातांत आसात तर भाव भयणीनो तुम्ही तुमच्या भुरग्यांची खंत करची गरज ना आज आम्ही आमच्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबांतरांक देवाच्या हातांत दवरच्या बदलाक आम्ही तांकां मनशांच्या हातांत दवरता जायते आवय बापायन तांकां तांच्या कुटुंबांतरांक सोडून दिला परगांवांत वावुरची आवय बापाय भयणीच्या घरागी भावाच्या घरागी दवरून येतात थोड्या हप्त्यां पयली एक आवय आयली म्हणाली फादर म्हजो पुतो सोजला फादर ताका इश्टगात जावन तशें जावन अशें जावन फादर तो शिकाना फादर तो मागाना फादर तो देवातान पयस गेला फादर तो खंयचे आमचें आयकाना फादर म्हणाली ताका पुताक येवन तयली त्या दिसा हांवें सांगलें ताका अरे बाबा तूं आतां पयल्लें मागण्याक ये तूं पयल्लें देवाचें उतार आयकूंक ये सगळें समाज जाता म्हणून त्या दिसा आवय आनी पूत आयली आनी कालच्या दिसा पूत मात्र आयल्लो आवय खातीर मागूंक थोडे दीस येऊन देवाचे उतार ऐकून वो तरणाटो भुरगो सेकंड पिसीन शिकचो भुरगो आता भाव भयणीनो आवयक हुशार ना आवयक भलायकी ना आवय खातीर मागूंक तो भुरगो आयला कालच्या दिसा काल अशी लोक 80 लोक काल विनवण्याच्या मागण्याक आणि वो भुरगो तरणाटो भुरगो येऊन उक्त्यान आवय खातीर मागता तिस आवय आयली थोड्या हप्त्या पयले येत भुरग्या विशयान सांगूंक तो आड वाटेक गेला तो शिकाना तो इश्टगात करनासा तो ताच्या फाटल्यान आसा पूण आज वत्त भुरगो जेदना देवाची खुशी करूंक आवयन ताका शिकयलें आवय खातीर मागूंक बापाय खातीर मागूंक तो आयला आनी तशें मागण्यांत आसल्या भुरग्या विशयान आवय बापायन कंत करची गरज आसा की ना जिजून कितें म्हळें निमाणें कितें म्हळें 49 साळीसांनी नव्या वळींत जेजून जाप दिली कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हण तुमी नेणा आसल्यात गी देखून भाव भयण हांगा आसले आवय बापायन हांव तुमकां सांगता तुमची भुरगीं न्हय तुमी चिंतू पर म्हजो पूत म्हजी तुमची भुरगीं न्हय आनी जर तर तुम्ही तुमची भुरगीं म्हणून दोन कान गेला एक दीस तुमच्या हातांत जावन ती सुटतली आणि पिंजऱ्यात जावन पळय उबोवन गेल्ल्या सुकण्या बरी उबोवन वेतली तुमची भुरगीं देवाची भुरगीं देवाच्या हातांत आसात आनी देवाच्या हातांत तुम्ही दवरला तर ती शबीत उरतली कित्याक कोरिंदकारां बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता अवस्वर स वळ 19 आनी 20 1 Corinthians चॅप्टर 6 वर्स 19 and 20 देवाचे उतार सांगता आमी चिंता तो मुजो ते मुजे ही मुजी कोणी कोणाचीच न्हय भिये नाकात आवय मुजी न्ही बापय मुजो न्ही जावं पुरो म्हज्या कुडीचो पोस केला देखून हांव तुका आवय म्हणटा म्हज्या कुडीचो पोस केल्या बापायक हांव बापय म्हणटा या म्हज्या अत्म्याचो पोस केल्या त्या अत्मीक बापायक हांव बाप मनादीक बाप म्हणटा हांव अत्म्याचो पोस केला जाल्यार
म्हज्या जिवा सोपोज करच्या जीव दाताराक हांव सर्गी स्वभाव म्हणटा जीव दाताराक जीव दिल्ल्याक. तशेंच ज्या संवसारी आवय बापायनी जावं पुरो म्हजो आनी तुजो आमच्या कुडी सोपोज केला, ती कुडी सोपोज मात करूं शकतात. तुझ्या जीवा सोपोज करून ती सकाळ कित्याक देवाचे उतार कितें म्हणटा ऐका. 1 Corinthians 6:19-20. तुमच्यो कुडी पवित्रात्म्याची मंदिरा म्हणून तुम्ही नेणात. तुमच्यो कुडी तुझी आणि मुझी मनीस जाल्या हर एकल्याची कूड पवित्रात्म्याची टेम्पला म्हणून तुम्ही नेणात गी. तो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता. देवान दिल्लो तो आत्मो आमचे थंय हर एकल्या थंय वस्ती करता नाही गी. देवान ताका एक देणे कसो आमकां दिला. देवान ताच्या आत्म्याक आमच्या कुडींत एक देणे जावन गेला. तुम्ही तुमचीच आस्त नाही ऐकले गी. तुम्ही तुमचीच आस्त नाही, तुमची भुरगीं तुमची आस्त नाही, कोण कोणाचीच आस्त नाही. आम्ही कोणाची आस्त ऐका. वर्ते मोल देऊन तुमकां विकतें घेतल्या. वर्ते मोल देऊन तुका आणि माका हर एकल्याक देवान विकतें घेतला. देवान तुका आणि माका विकतें घेतला. देखून हांवें चिंचे नाका. तो म्हजो प्रॉपर्टी, ती म्हजी प्रॉपर्टी, कोणी कोणाची प्रॉपर्टी न्ही. आम्ही सगळं देवाची. देवान तुका आणि म्हाका रचला. देवान तुका आणि म्हाका कशें अस्तित्व काढला म्हणले कीर्तन 130:9-16 सांगता. Psalm 139:13-16. तुका आणि म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक देवान कशें अस्तित्वाक हाडला, कशें रूप दिला, कशें आमकां जिवीत दिला म्हणले आमकां देवाचे उतार सांगता. कीर्तन 130:9-13 पर्यंत. Psalm 139:13-16. मुझे अंतरंग तुवें घडलाय. मुझे अंतरंग तुवें घडलाय. मुझे आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलाय. पळयानी गे, म्हज्या आवयच्या उदरी, म्हज्या आवयच्या गर्भांत कुसव्यांत तुवें सर्गींच्या बापा देवा तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचला. आज तुका आनी म्हाका मनीस जावन ताणें रचला. अद्भुत रितीन, विचित्र रितीन ताणें रचला. आनी देखून हांव तुका अर्गां दिता. हांव तुका अर्गां दिता. विस्मीत तुजी कृत्या. विस्मीत, विचित्र तुजी कृत्या. हे हांव खरेंच जाणा. हांव खरेंच जाणा. गुप्ती म्हजी आकारणी जाली तेदना. गुप्ती अळे ऐका न्ही गे. आवयच्या गर्भांत डॉक्टरान तुका आकार दिवं ना, भियेनाकात. ह्या बापायन तुका आकार देऊ ना, आवयने तुका आकार देऊ ना. देव उतार सांगता, तुझ्या आणि म्हणजे आमच्या आमच्या आवयच्या गर्भांत कुसव्यांत गुप्ती लिप्ती कोणाक कळीच नसताना देवान आमकां आकार दिला, आमची आकारणी केल्या. आणि पृथ्वीच्या गुंडायेंत म्हजे विणाप जाले तेदना. आवयच्या गर्भांत, गर्भ म्हणल्या त्या पृथ्वेंत तुजे आणि म्हजे विणाप म्हळ्यार तुजे आणि म्हजे घडाप जाली तेदना. म्हजी घडावळ तुका गुपीत ना. पळया म्हजी घडावळ आवयच्या कुसव्यान, आवयच्या गर्भांत म्हजी घडावळ आणि म्हजी वाडावळ तुका गुपीत नातले म्हणटा देवाचे उतार. आणि आकार वीण असलेल्या म्हाका आकार असं नातलो. संवसाराक येऊनच्या पहिले तुका आणि म्हाका आकार असलो गी. सांगा, संवसाराक येऊनच्या पहिले तुका आणि म्हाका आमकां आकार असलो गी. हो संसार, तू आणि हांव सांडून वेताना आमकां आकार असा गी. लांब, दीग, मोठो, दाटो, हंक, गोरो, पैलवान आकार असा गी. संसार येऊनच्या पहिले आकार नटलो तुका. संसार सोन वेताना तुका आकार असो ना, भिये नाका. देखून हांवें म्हळे हे आकार आकार म्हणटाय पळय, तुजी कूड कूड म्हणटाय पळय, तुजे रुपणे रुपणे म्हणटाय पळय, हांव हांव म्हणून पळय आशा मुखार उबे रावन चिंताय पळय. हे सगळे अंगस नपयन जातले. आकारावीने असलेल्या तुका म्हाका तुझ्या दोळ्यांनी देखलो. आकारावीने असलेल्या म्हाका तुवें तुझ्या दोळ्यांनी देखलाय. सगळे म्हजे दीस तुझ्या पुस्तकान बरो नासले. पळयानी गी, देखून भाव भयणी ना, तुजे म्हजे अंगा असलेल्या हर एकल्याचे दीस संवसारान मेजल्यात. देखूनच तर हांवें सांगचे कोणी शाश्वत न्ही. सगळ्यांचे दीस मेजल्यात, थोड्यांक चड थोड्यांक उणे, पुणू मेजल्यात तें खरें. थोड्यांक ल्हानपणार, बाळपणार, थोड्यांक तरणाटपणार, थोड्यांक जावं पुरो काजा जावन थोड्याच दिसांनी, थोड्यांक तांच्या उतार प्रेयर, पूण सगळ्यांचे दीस मेदल्यात. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता. आज म्हाका पाल्या तुका एके दीस तूं विसरो नाका, आनी मुखार आशे नाका संवसाराच्या ह्या सुखा. आज म्हाका ना, आज तुका
मागीर म्हाका आज तुका जाल्यार फाल्यां म्हाका खंडीत, आज म्हाका जाल्यार फाल्यां तुकाय खंडीत. देखून ह्या संवसारांत रावन तूं आमी जीव नासतना आमचो संबंद कसो आसा जाय तें समजोवचें पयलें. उपरांत संवसार अखेर जाल्या उपरांत तुजो आनी म्हजो संबंद कसो जावन कितें जावन आसतलो तें आयकुया. मातेवाच्या वांजलांत अवस्वर 22:29 जावन मॅथ्यू चॅप्टर 22:23-32 काडा. मातेवाच्या वांजलांत 22:23-32 पर्यंत मॅथ्यू 22:23-32. त्या दिसा थोडे सादुसेव जीवन पण ना म्हणतले ते जेजूसाठी आयले. हा देखून आमी कशें आसा हांव तशेंच सर्गाक येता म्हणून चिंती नाका. तशें जाल्यार आमी सभार पडी सारलेले सवाल आसा सभान म्हणजे ना ना कुडी आत्म्या समेत आमी येता हांव तरी खंयची कूड वयर येता सरकार. जल्म माता नासली कुडगी तिकी वट जावन 8 वर्सांचो जाता नासली कुडगी या 12 वर्सांचो 20 वर्सांचो जावन धाडटो मोठो तरणाटो जावन आसली कुडगी या काजार जावन काम कन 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 इल्ली हे कितें म्हणटात चिवळलेली कुडगी आ तो अचून तुमक पडटा वय न्ही गी गी तरी मोडता नासली पुराय केस बी कोणून दांत जोडून आनी कितें हात पांय पडून आसली कुडगी. देखून ससनाच्या जिविता विशयी सारकें जाणा जाय देवाचें उतर कितें म्हणटा आयका. आनी अशें सवाल करी लागले सादू साहेबा पैकी थोडे मेस्त्री मोयचेन सांगला कोण एकलो भुरगें नासतना मोरज जाल्यार सरल्याच्या बाबान ताच्या विधव बायले लेगीत लग्न जावन पळया न्ही गी सरल्याच्या बाबान त्या विधव बायले लागीं म्हळ्यार आपल्या वणये लागीं काजार जायचे म्हणून मोयचेन सांगला. आता सरल्या आपल्या भावाक संतत उत्पन्न सरल्या भावाक ताच्या धाकट्या भावान पटल्या भावान ताच्या विधवी लागी काजार जाऊन संतत उत्पन्न करीसे म्हणून मोयचेन सांगला. आणि तर आमच्या मध्ये 7 जण भाव असले पहिलो लग्न झालो तिच्याकडे लग्न झालो आणि भुरगे नसताना मरण पावलो आणि असे बायले आपले बायलेक ताणे आपल्या भावाक सोडली. देखून ताच्या पटल्या भावान ताच्या बायलेक आपणाची कण घेतली. तेच परी दुसऱ्याक तिसऱ्याक आणि सातव्याक पर्यंत हर एकल्या घडले पळ्या न्ही गी एक एकलोच भाव मरतानी मात्र उरली सक्कळ 7 भावही तिचे लागी काजार जातात लग्न जातात आणि 7ही भावांक भुरगी ना संतन ना. 7 भावही मरण पावतात आणि निमाणे ती मरण पावता ते जाणा तांचे सवाल कितें आयका आयका. सकडा फाटल्यान ती मरण पावली सकड मेल्या उपरांत 7 जण 2 मेल्या उपरांत ती मरण पावली. तर मेल्ल्यांचे जीवनपण जावच्या दिसा त्या 7 जणांपैकी कोणाची बायल ती जातली आयकाले आयकतात की तुम्ही सोमा सारखे ऐका ना जाल्यार वयर येता म्हणू का म्हजो घोव खंय आसा म्हण सांग पित्रू कडेन इसार नाकात. म्हजी बायल म्हजे वयली पयली आयिल्ली खंय आसा कोणा सांगात आसा म्हण इसार नाकात. तें चिंतून तुमी बसल्यार गोई मेळचो ना तुजी बायल मेळचे ना आनी कोणाची बायल मेळचे ना आनी कोणाचो गोई मेळचो ना कित्याक देवाचे उतार कितें म्हणटा. ते 7ही जण तिचे लेगीत लग्न जाल्ले 7ही जण तिचे लागी लग्न जाल्ले जेजून तांकां जाप दिवन म्हणले जेजू ताका सरकी जाप दिता. कोणे कोणे कितें कितें सांगले आयकनाका जेजूची जाप कितें आयका. कितून पर्यंत तुमी पटवन पडल्यात सुकोन पडल्यात कोणा कोणाची शिकोन संवसाराची शिकोन संवसाराच्या जनवान सांगले सत म्हणून चिंतून तुमी पटवन पडल्यात कित्याक तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना. पवित्र पुस्तकाची देवाच्या उत्तरांची तुमकां समजणी ना. देखून देवाचे पदवे विशांती आणि देवाच्या त्या पदवे विशांती तुमकां समजणी ना. देखून तुम्ही पटवन पडल्यात मेल्ल्यांच्या जीवनपणा वेळार दादले आणि स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरी जातली सरकार दादले नात स्त्रियोय नात. देखून कोणी मॅरेज ब्रोकर असल्या तांकां तें काम ना भिये नाकात. संवसारांत बारीक ब्रोकर जावन काम करतात न्ही गी मॅरेज ब्युरो न्ही गी मालीन सैरिके सोमालो सैरिकेची मालीन थोडे चिंता थंय वसोनी देखील सैरीक घट करतात म्हणून जेजू म्हणटा सरकार दादले आणि स्त्रियो म्हणलं भेद ना. देखून हांवें म्हणलें नो पुल्लिंगा नो स्त्रीलिंगा ओन्ली नपुंसका लिंगा म्हणटना आसतात हे कितें आबा ते दादले नात स्त्रियो नात पूण बदलाक सरकार देवाच्या महिमेंत भागीदार जाल्ली आंजांबोरी जातली आंजांबोरी चेडो आंजी चेडू आंजी म्हणलें ना ते सोदी नाकात भिये नाकात.
आंज म्हळ्यार कोण? आंज म्हळ्यार कोण? आंज हांवें तुमकां शिकोवन देता तुमकां सारकें समजलां. आंज म्हळ्यार कोण? अपुट्टू स्पिरीत, अपुट्टू अत्मे. एंजल्स आर द स्पिरिट्स इन द डिवायन सर्वीस म्हणटा हेब्रेयांत बरयल्ल्या पत्रांत 10:14. हिब्रूज चॅप्टर 1:14. पूण कोंकणीन ताजो तर्जुमो अनुवाद सारको जावना, पूण इंग्लिशान आमकां सारकें आयकूंक मेळटा. हू आर दी एंजल्स? एंजल्स आर द स्पिरिट्स इन द डिवायन सर्वीस. आंज म्हळ्यार स्पिरीत, आंज म्हळ्यार अत्मे. देखून भाव भयणीनो, कूड हांगासून पण जाता. हांवें सांगला न्ही गी, कूड आमची जाता दुळू माती, तर कित्याक जळतात पोंडार वाती. म्हणून हे तुजी मुजी या सरबेल्ली या बरी सोबयलेली दाटी या मोठी लांब या मुटवी दादल्याची वास्त्रीची कूड जाता माती कुसाडाई. देखून सडको संबंध अत्मेक संबंध, खरो संबंध अत्मीक संबंध. अत्मीक कुटुंबांत आमी सांदेपण जोडलां, अत्मीक कुटुंबांत आमी एकवट जोडला, तो एकवट खरो एकवट स्पिरिच्युअली युनायटेड. देखून आमी इंग्लिशांत एक कंतार म्हणटा, बाइंड अस टुगेदर लॉर्ड, बाइंड अस टुगेदर विथ कॉर्ड्स दॅट कॅनॉट बी ब्रोकन. बाइंड अस टुगेदर लॉर्ड, बाइंड अस टुगेदर लॉर्ड, बाइंड अस टुगेदर विथ लव. म्हळ्यार आमचो संबंध बांदून हाडचो अत्म्यान, आमचो संबंध बांदून हाडचो खऱ्या मोगान, आमचो संबंध आसा करचो पवित्र अत्म्या आमचे थंय आसून. देखून जो संवसारी संबंध तात्कालीक म्हळ्यार हांवें कितले दाखले तेजे तुमकां. हांव तुमकां सांगता, तो तांचो बाप पिड्यार आसून तो आंतुळणार पडून आसतना निमाने कडेन तो बायले कडेन सांगता, पुतांक तिका आपय, म्हाका पळोवंक जाय, म्हाका तांकां पळोवंक जाय, म्हाका तांकां मेळोवंक जाय. तेजो एकलो पूत परगावंत आसलो म्हणटा, म्हाका आतां येवंक जायना, म्हाका आतां येवंक जायना, म्हाका आतां रजा मेळना, पूण ताका कितले जाय तितले पयशे हांव धाडटा, ताका वखद करा म्हणून पयशे धाडले. पयशे धाडल्यार वखद केल्यार थोड्या दिसांनी तो अंतरलो. अंतरल्या वेळार पुताक टॅलिग्राम दिला, आळे तुजो बापय सरलो, ये वेगी ये मरना के. पुतान परतून पाटी जाप गेली, म्हाका येवंक जायना, म्हाका रजा मेळना, हांव आनिल्ले पयशे धाडटा, बऱ्यांकन मॉर्न करा, बरोकन व्हिडिओ काडा, हांव आयल्या उपरांत ताजो व्हिडिओ पळयता म्हणालो. की संबंध वत्तू संवसारांतलो संबंध वत्तू. आजकाल कितल्या मोगाचीन जाल्या रे भाव भयण, कितल्याय मोगाचीन जाल्या रे तुमी पळयतात, सरिल्ल्या तक्षण वरून दवरतात थंय मोर्चरींत अयमू, कितल्याय मोग असो जावं दी, कित्याक मोग न पण जाला. निर्जीव कूड मोडे म्हणटा आमी कुसचें, तें मात्र व्हरून ते मोर्चरीन दवरतात न्ही गे. दोन दीस तीन दीस राखोवन सकाळी की येता पर्यंत राखोवन आयसान दवरल्या रे, सकळ आयले परतून त्या मोगाच्या मनशा खातीर रावंक वेळ ना. देखून दोन दिसां उपरांत तीन दिसां उपरांत मोर्न केल्या रे, मोर्न जाल्यार दुसऱ्या दिसात मोर्नाच्या मिसा दिसा सकाळी सांगतात, पाल्या आज मोर्नाचे मीस, मोर्नाच्या मिसा वेळार सकाळी सांगतात, पाल्या सकाळी 9 वरार सातव्या दिसाचे म्हयन्याचे आनी वर्साचे मीस सांगाता दवरला. जालो मोग नपयस जालो, दोन दिसां भितर हप्तोय जालो, म्हयनोय जालो, वर्सय जाले, संबंध गेलो. देखून सांगले सांगचे तुमकां. आनी जायत्या जाणांक भाव भयणीन मेल्ल्या उपरांत अरे मेलो न्हे गेलो न्हे वसून दी, संबंध ना. देखून खरो संबंध आसा जाल्यार मात्र भाव भयणी, अत्मीक संबंध आमच्या थंय आसा जाल्यार मात्र त्या अत्मीक संबंधांत मेल्ल्या दीस मात्र न्ही, मेल्ल्या उपरांत मात न्ही, आमी त्या अत्मीक संबंधांत शाश्वीत उरता. देखून जेजू कितें म्हणटा लुकाक, लुकाच्या त्या वांजेलांत 10:25 जावन कितें म्हणटा जेजू आयका. लुकाचो वांजेल 10:25 जावन लुकाच्या वांजेलांत एक दीस लोक असो व्हड जमे जेजूच्या फाटल्यान वेतले, तवळ पाटी घेवन तांकां तो सांगी लागलो,
जर कोणी मुझे सरशी येता कोणी मुझे सरशी येऊ काशेता पण आपल्या आवय बापाय आपल्या आवयक आपल्या बापायक बाईले भुरग्यांक आपल्या बाईलेक आपल्या भुरग्यांक भावा बहिणी आपल्या भावांक आपल्या बहिणीक आणि आपणाकस पाठ करीना आणि आपणाकस तो पाठ करीना तर ताच्या मुझा मुझो शीस जाऊक नज एकूण भावां भयणीन सर्गीन चार रास जागा मी पावा जाय तर हांगा आका ताका अंकान तांकां थोड्यांक मात्र मी चिटकोन ती मात्र मुजी मुजी म्हणून आम्ही जेल्या पावाना दगा वो संबंध आमकां कसो आम्ही जोडी जाय कसो जेसून जोडलो त्याच प्रमाणे त्या त्या हंतर त्या त्या प्रायचेर तो संबंध तितलो तू काय मकाय आम्ही लहान असताना आम काय उकोलला काय नणयला काय केळयला आता गरजे म्हणजे कशें सांगचे तो संबंध झालो वोट असताना तू काय सारखी वाट दाखयल्या तू काकाजार जाऊन तुझे लग्न जाऊन तुझ्या कुटुंबाची वेत तुझी येता असताना तुका कोणी बुधबाळ सांगूक येऊ ना तुका तुझ्यातल्याक सोडला या तू आता एकसुरपणांत असतानाय वय तुझ्या म्हातारपणार एकसुरपणांत तुका लहान भुरग्या बरी केळोंक या तुका पयलींच्या बरी तरणाट्या बरी येणे तरी वसूंक जायना देखून म्हणटात नेंगी जल्माताना आम्ही चार पायांनी चलता वोट जाताना निट्ट उभे राहून दोन पायांनी चलता आणि परतून पंडाकेच्या पहिल्या तीन पायांनी चलता म्हणून अर्थ तो देखून हे सकड हंगसर संपता आणि आमचो संबंधी तुम्ही पळयतात लहान भुरगीं असताना आवय कडेन बापाय कडेन कितें मोग कितें सैलाप तेंचो वट जाल्ल्या उपरांत देखून अमेरिकन आतां इतलें जालां खंय म्हळ्यार सगळें बोत आसलां खंय हे पटी दू येवन म्हणटा खंय बापाय सॉरी डॅड आय फॉगॉट टू इनफॉर्म यू अबावट माय वेडींग आय गॉट मॅरीड लास्ट वीक म्हणाले खंय चेडूं बापायक डॅडी हांव आदल्या हप्त्यांत काजार जालां तुका सांगूंक विसराली म्हणटा बापूय म्हणटा की इट्स ऑल रायट माय चायल्ड नेक्स्ट टायम वेन यू आर मॅरीड प्लीज डोंट फॉगेट टू इन्फॉर्म मी म्हणालो खंय परतून तो आनी पटी काजार जाताना म्हाका सांगूंक विसरा नाका म्हणालो खंय बापूय म्हळ्यार तितून बरी आहात भावा भयणी न्हू काल बदलला संबंद बदलला आमच्यात मागण्या सस्पिरीत आसल्यान आमकां देवाचो खरो मोग भावडटा आसल्यान आज वो संबंध इतलो तरी उरला पूण पाश्चात्य गांवांनी तोय ना भाव भयणीन भुरगीं आवय बापाय वळखानात घोव बायलेक वळखाना तशें जालां बायल घोवाक वळखाना संबंध तुटला कित्याक म्हळ्यार तांकां पयले संबंध देवा कडेन तुटला आनी जेन्ना तुजो संबंध देवा कडेन तुटता तुजो संबंध हेरां कडेनय तुटता देखून पयलें तुजो आनी म्हजो आमचो संबंध सारको जायचे देवा लागी आनी तो संबंध आमकां आसताना आमकां कसो तो एकामेकां सोवें संबंध मेळटा म्हणल्यार आमी वाचता धर्मदूताच्या कृत्यांत आवस्वर दोन ओळ चाळीस आनी दोन तांव चाळीस आनी सात एक्ट्स ऑफ द अपोसल चॅप्टर टू वर्स 42-47 जेजूच्या नांवान जेजूक वळखल्ली जेजूक समर्पित जाल्ली जेजूच्या मोगांत एकवटलेली ती कशी एकामेकां सोवें एकवटतात पळया एक्ट्स चॅप्टर टू वर्सीस 42-47 समेस्त धर्मदूतांची शिकवण ऐकूनच्यान भावपणाच्या एक तरांत उंडव मोडच्यान आणि मागणे करच्यांत वांटेली जावच्याक तिरासणेन आपलो वेळ खर्चिताली समेस्त एकली दोगांनी समेस्त धर्मदूतांची शिकवण ऐकूनच्यांत मात्र नाही भावपणाच्या एक तरांत मात्र नाही उंडव मोडच्यांत मात्र नाही मागणे करच्यांत वांटेली जावच्याक तिरासणेन आपलो वेळ करचितली खंयसर संबंद खरो संबंध आसा थंयसर आम्ही निजायकी वेळ घेता तसो वेळ घेऊन आम्ही खंयसर सांगता मेळटा केवळ मागण्याच्या जाग्यार तुमच्या रिसेप्शनात तुम्ही वेळ घेऊन सांगता मेळनात हा पहिले काजार आसा न्ही गे पहिले रेस्पेर आसा न्ही गे मागीर साडोवन येसोंक आसा न्ही गे जेवण मेळचे इतल्या वरार न्ही गे बरें लेख घालन काल जेवण वाडटा न्ही गे आयार दिताना मात्र पावतात कित्याक संबंध तसलोच तो पण देवा कडेन खरो संबंध आसतना आम्ही वेळार येता आणि सारखे वेळ करचिता आमकां आमी घडये कडेन वॉच पळयना कित्याक कितलो संबंध आमी एकामेका खातीर मागतना ती विनवणेच्या मागण्यात तीन वरां कशी वेतात म्हणजे आमकां कळना दातावन एक पर्यंत सक्कड सांगता म्हणून एकामेकाच्या गरजां खातीर आम्ही मागताना
आणि सांगलं तुमका चार पाच जणांना सांगत सुरू केले ते विनवण्याचे मागणे कालच्या दिवस ऐंशी लोक 80+ आणि तीन वरां ऐंशी धावतात हंगा सकाळी 9 वरां सुरू केले कार्य तीन वरां कशेन धावता पुरासन भक्ता गी कोणी वॉच पळयलं हांव पळयना कित्याक देवाचे उतार आमकां आणि देवाच्या मोगांत आम्ही एकवटताना आमचो संबंध भाव भयणीन आम्ही खंयच्या पियोच्या विषयांत आणि खंयच्या संसारी विषयांत आम्ही चिंतीना तशें जालें आनी धर्मदूता मारिफत सबार असर्या आणि खुणा जातल्यो देखून समेज तांचेर एक तराची भिरांत आयिल्ली धर्मदूतांची शिकवण ऐकून जैत्यांक जाल्ले बरे पळोवन पिडा शिडा गुण जाल्ल्या वेळार आणि जैतो लोक देवाक वर्सूंक नावाडूंक सुरू केल्ल्या वेळार हर एकल्या एकादारची भिरांत उणिंगी असलो मोग आमच्या ते पहिले नातुल्लो असलो एकवट आमच्या ते पहिले नातुल्लो असलो संबंध आमच्या ते पहिले नातुल्लो आम्ही निजायक एकामेकाच्या गरजांत एकामेकाच्या सुखा दुखांत आम्ही वांटेले जाल्या म्हणलो एक संतोष आणि त्या सांगता एका तरेची भिरांत आणि भावार्थ स्वीकार केली सगळी एकपटांची येतली क्रिस्ताच्या मोगांत कोणे भावार्थ स्वीकार केला ती मात्र एकामेकाच्या मोगांत जियेतली आज आम्ही नावाक तिकीत मात क्रिस्तांव निंगी खंय आसा मोग कितले जकले दिले तुमकां कुटुंबांत तुम्ही एका भावार्थांत आसा जाल्यार तो मोगा सज्ज आसलो घट्ट सज्ज आसलो तुमच्या वाड्यान तुम्ही एका भावार्थांत आसात वय जाल्यार तो वाड्यान तुमचो खरो मोग दिसून आसलो फिरगजे आम्ही सगळे एका भावार्थांत थीर आसा जाल्यार तो फिरगजेच्या हर एका कुटुंबांत तो मोग दिसा जाय आसलो खंय आसा खंय आसा कित्याक म्हळ्यार भावार्थत ना जाऊं दी कुटुंबदारांक जाऊं दी वाड्यांतल्यांक जाऊं दी फिरगजे नसल्यांक देवा कडेन पहिलो संबंध खरो संबंध ना तरी तो मोग फिरगजे भितर वाड्या भितर कुटुंबा भितर आसचो कसो पळया सुरविली क्रिस्तांव भावार्थान ती एकवटली देवाच्या मोगान ती एकवटली देखून त्या संबंधान ती एकवटली आणि आपापले खासगी आस्पदीक विकून मेळलेलो दुडू सामूहिक ऐवज म्हणून जिवीत जोडच्या खातीर संसारांत तांणी पुजवंक ना बदलाक तांचे कडेन आसले एकामेकाच्या बऱ्यापणा खातीर एकामेकाच्या उद्धारगते खातीर एकामेकाच्या आत्म्याच्या बाचाव्या खातीर आज आमकां पेल्याच्या आत्म्याची कांय ना न्ही ताकाय आपोवन हाड्या ताकाय सरकी वाडता काय आम्ही कितें जोडलां शांती समाधान आमकां मेळिल्लो संतोष उल्लास आमकां मेळिल्ली देवाची ओळख आमी हेरांकी दिव्या म्हणलें आमकां पडोवन वसूंक ना न्ही कित्याक म्हळ्यार आम्ही संसारी जिवीत शाश्वत म्हणल्या बरी आम्ही पुंजयिल्ले आम्ही आरोन दवरले आम्ही रासकन दवरले तेंच आमकां ससनाच्या ससनाक वन पावयता म्हण चिंता न्ही ना भावनी न्हू पावयना देखून ताणें आसली आस्पदीक विकली आनी एकामेकाच्या गरजान ताणें वांटली आनी आणि जण एकल्याचे गरजे प्रमाणे समेस्ता मध्ये वांटून घेते गरजे प्रमाणे मर्जे प्रमाणे न्ही आ सगळे जाता मर्जे प्रमाणे न्ही आमच्या कुटुंबातली आस्त मर्जी कालच ऐकल्ली सांगत हांवें म्हळ्यार आपूण ग्रेस्त म्हणून वय दुबल्या कुटुंबाची बेपरवा करून ती मोगांत एकवटलेली ती पूण ना आम्ही व्हडल्या कुटुंबांतली आम्ही मंथनाच्या कुटुंबांतली देखून आमचे चेडू त्या कुटुंबात दुबल्या कुटुंबा गेल्या सारखे जायना तरी मोगान आसल्या सारखे जायना काल पयशांनीच आमकां जिवीत मेळटा म्हण गी हांवें त्या तूं पळय आनी अशें चिंतल्या वरी ताणें कालच्या हाजेर आयला न्ही गी न्यूसार आयला ताणें पॉयझन काण गेला तरी आमची आस्त आमची गिरेस्तकाय आमची वडवीकाय न्ही गी हेरांक लागी हांडी ना पयस करता देखून भावां भयणीन आत्मीक ग्रेस्तकाय आमी जोडीस ती अत्मी ग्रेस्तकाय मात्र आमकां लाणांक तशें वडांक शिकप्यांक तशें अशिकप्यांक ग्रेस्तांक तशें दुबल्यांक सगळ्यांक ती सांगत हाडटा मात्र न्ही आनी अत्मी ग्रेस्तकाय आमी पुंजोवन दवरिना ती वांटून घेता हांवें सांगलां तुमकां अत्मी ग्रेस्तकाय कोणा बरोबर पुंजोवन दवरूंक जायना ती वांटल्या तितली ग्रेस्तकाय सडटा आनी वाडटा आनी ती ग्रेस्तकाय त्या ग्रेस्तकायेक मोल बांदून कोणाय वरी जावचें ना कितलेय मोल दिवन संस्थाचे कितलेय मोल दिवन अत्मी ग्रेस्तकाय कोणाय बरी मोलाक घेवंक जायना ती मेळटा आमकां केवळ देवा थंय आसा केल्या संबंधा वरवीं जिजस आसा केल्या संबंधा वरवीं देखून मुखार कितें आमी एकता हर एक दीस एका मनान देवळांत ही सांगता मेळटा एका मनान आमी सांगता मेळटा देवाचे उतार आयकत आसतना एका मनान आमी सांगता देवाची स्तुती करता एका मनान आमी एकामेका खातीर हाता हात धन मागता एका मनान आमी विनवणीच्या मागण्याक येता आनी आमच्या गरजां खातीर मात न्ही हर एकल्याच्या गरजां खातीर आमी मागता एका मोणान एका मोणाची जाता जेन्ना आमचो संबंध देवा कडेन सरको आसल्यार खंडीत जावन एका मोणाची जावन आमी सगळ्यांचे बरेपण आशे येता देखून तो संबंध देवा कडेन आमकां संबंध आसल्यार मात्र तो खरो संबंध सग
कुटुंबाचे बरेपण आशेवन चक्कर कुटुंबाचे बरेपण आशेवन आम्ही हेरांत वांटून घेऊंक शकता. सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांत जाल्ल्या बरी परतून सोवता वसवर एक घडी ऐका. धर्मदाजी कडे सोवता वसवर 32 32 सोर वस्तु ते कशे वांटून घेतात म्हणजे आमकां देवाचे उतार सांगता. धर्मदाजी कृत्या आवस्वर 4:32 एक्स चॅप्टर 4:32-37 बावार्थ्यां सो तो मेळ एका काळ ससो आणि एक मनांसो झाला. भावार्थ घट झाल्या वेळार एका खऱ्या निजा देवा ताई तुझो आणि मुझो आमचो भावार्थ तीर झाल्या वेळार भावार्थ्यांसो तो मेळ एका काळ जसो आणि एका मन असो झाल्लो. आणि तांचे मदी कोणस खंची एक वस्त आपणाची म्हणले की नातलो. पळ्यान गे तुझी वस्त म्हणजे वस्त न्ही देखून ही मुजी हे मुजे म्हणले नाही कोणूस आपणाचे म्हणले की नातलो. कित्याक सर्व स्तुती एकामेका वांटून घेताली असले आम्ही वांटून घेताना भाऊ बहिणी तांचो जाऊसो संतोष. देखून तू तुम्ही सांगले ऐकाला नी गे एकल्याच्या 10 जणांक जेवण जाता 10 जणांच्या एकल्या जेवण जाता त्याला आम्ही 10 जणांचे पुंजावून दौरता कोणी नांत घरात जेवूंक रांधून दौरला मागीर ते पेट्यान घालूंक नी गे सुर्याक घालूंक पण असले एकल्याक रांधले कोणी आम्ही एक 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 मूठ तरी जेवया म्हणजे आशीर्वाद हे कित्याक आमचे ते आणखी येणार. आम्ही इतले सुराती झाले इतले कंजूस मारवाडी झाले गे इतले आम्ही हे झाले गे मुजे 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 म्हणून धर्न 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 हंगा मुठी घट्ट झाल्या तेकून आज हार्ट अटॅक येता आज मुठी घट झाल्या तेकून हंगा किडनी प्रॉब्लेम येता आज मुठी घट झाल्यावर आज हंगा की हंगा कितें लिव्हर पाड जाता आज मुठी घट्ट धर्न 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 आमच्या शिरांनी रगत घेट येता कोलेस्ट्रॉल चढता. दिया तुमचे मन कितले साफ जाता दिया उलया वसून मेळा बुजोवन दिया धैर दिया कितले सडील जातात कितले हळू जातात कितले तुम्ही सुडसुडीत जातात पळया. देखून भाऊ बहिणी नो तुझो आज मुझो बापय मुझी आवय मुझो भाऊ मुझी बहीण तो संबंध नाही जेजून पळय असा केलो तो संबंध सक्कड मुझे भाव सक्कड मुझे बहिणी देवा आणि आमचे ते मनशा कोळा ते असा केलो संबंध केवळ क्रिस्तांव क्रिस्तांव म्हणून नाही या कॅथोलिक कॅथोलिक म्हणून नाही आमचा संबंध मनशा कोळा असं आहे. जेजू जुदेवामध्ये समारिया घरामध्ये कशें तो बरे करनच गेलो तशें तुका आणि म्हाका आमकां देवान दिलें तें बरेपण वांटूंक वांटून घेवंक तुका आणि म्हाका आमकां ताणें रचलां. देखून मुखार आमी कितें आयकता जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणाक साक्ष दिवन आसले साक्ष जेजूच्या जिविताक हांवें आनी तुवें आमी साक्ष दिजे संसाराच्या जिविताक न्ही आजो कायदो ताजो कायदो आजी की रे ग्रोताच्यो रे ग्रो ताची नियमाची नियमा सोणचोडा जेजू क्रिस्तान कशें साक्ष दिली देवाच्या महिमे खातीर सर बरेपण आदारले सगळ्यांकी बरी वाट ताणें दाखयली. आज आमी आमचो संबंध केवळ आमच्या जाती कडेन केवळ आमच्या धर्मा कडेन केवळ आमच्या कुटुंबा कडेन केवळ आमच्या दायज्या कडेन केवळ आमच्या गोत्र्यां कडेन आहा देवान तसलो संबंध खंय आसा करून ना सगळ्या पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता हरेका कुळयेक हरेका जातीक हरेका वर्गाक देखूनच आमी विसून काडलेली पर्जा जेजूक वळखल्ली आमी विसून काडलेली पर्जा आमी आयकत आहोत गी तसली पर्जा जावंक आमी मुखार सरजे. पेत्रूचें पहिलें पत्र आवस्वर 2:9-10 1 Peter 2:9-10 आमी जय जे विसून काडलेली पर्जा आमचो पर्जळ आमचो उजवाड हेरांक मेळा जय ऐका. पण तुम्ही विसून काढलेली पर्जा आम्ही विसून काढलेली पर्जा रायाळ याजक आम्ही रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आम्ही एक पवित्र राष्ट्र आणि देवान आपल्यांस दायज करून घेतलेलो लोक देवान ताजे दायज करून घेतलेलो लोक देखून सरकार धर्म ना भिय नकात सरकार जातात ना बापाच्या घरा म्हणले कॅस तुम्ही ऐका सरकार भेदभाव ना सरकार दुबळो आणि ग्रस्त म्हणले ना सरकार क्रिस्तांव या अक्रिस्तांव या कॅथोलिक आणि प्रोटेस्टंट म्हणले ना सरकार एकलो पाद्री आणि एकलो कोण लायक म्हणले ना सरकार आम्ही आंजा संगी आंजा सवे आंजा बरी असतल्या तुझी प्राय लेखा घेना भिये नाकात तू चेडो गी चेडू म्हणले लेखा घेना तुझो आत्मो नितळ निष्कळ निर्मळ पवित्र भाग्यवंत आत्मो तस्सु लेखा घेता भाऊ बहिणी आणि तुझो आत्मो नितळ जाता तुझ्या संबंधावरी देवाकडेन आणि पेल्या कडेन असलेल्या संबंधावरवी तुझ्या आस्तीवरवी पैशावरवी तुझ्या शिकपावरी जाणव्यावरवी नाही
देखो तुझे आत्म्याची बचावी म्हणजे कितल्या आत्म्या संगी तुझो संबंध तुम्ही असा केलाय. भगवंतांचो संगात या पवित्रपणान कितल्या संगात तुवें एकवटायलाय ते लेखाक धरता देव. देखून हे मतीन दवन आज भावां भयणीनो आम्ही संसारी संबंध खातीर जिवचे नाका. सर्गीचो संबंध हांवें जोडीचे तुवें जोडीचे जैत्यांनी जोडून सर्गीच्या रासांत आम्ही भागीदार जायचे. त्या स्वस्नाच्या जिवितांत आम्ही भागीदार जावन निमाण्या जडत्या वेळा सर परस जांक तो एकठांय करतालो. म्हज्या लाना भावांक जगीते तुम्ही केले म्हाका तुम्ही केले देखून आशीर्वाद पडलेलो न्हू हे या म्हणटा देवाचे उतार. आणि जे किती तुम्ही करू ना लहानांक लहानांतल्या लहानांक तुम्ही करू ना ते तुम्ही माका करू ना. देखून निखाळा म्हणता देव. देखून तुझ्या आणि म्हणजे आमच्या बऱ्यापणा वरवी आम्ही आणि चड आणि चड पवित्रपण जोडून घेऊया आणि सर्गीच्या राजांत स्वस्नच्या जिवितांत आमकां भाग मेळतले. देखून देवाचे उतार आम्ही ऐकले ते देवाचे उतार स्वीकार करूया आणि आमचो आत्मीक संबंध वाढवणं जाता तितल्या जणांक आत्मीक संबंधांत हाडूंक आम्ही प्रयत्न करूया. देवाचे उतार आम्ही ऐकल्या मात पावना आणि आमकां देवान दिल्ली ती आत्मीक देणी आम्हीच पुंजवन आम्हीच पूर्ण दवरल्यार पावना. आम्ही ती गळसी जय आणि त्या देण्या मुखांतर हेरांकी जिवीत आम्ही जोडून दिजय. देखून आमचो संबंध वाढवून आणि सोडून दी जसे जेजू बरें करनस गेलो आम्ही आमच्या जिवता मुखांतर बरें करनस हेरांक देवा सरशी येवंक एक वाट जावया. आमेन. सांगत मेळो सौम्याची स्तुती करिया सर्वांक सांगत गेव गोडवीक ताची गाव्या.